बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 16 तारीख, दीस शुक्रार, हप्तो सध्याकाळाचो 19वो हप्तो. आम्ही हंगेरीचो सान स्टीवन हाचे कुशेचे स्मरण करता. एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 16 वळी 1 ते 15, 60 आणि उपरांत 60 आणि 3. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले. मनशापुता, जेरुसलेमाक ताच्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो कळीत कर आनी सांग, सर्वेस्पर देव जेरुसलेमाक अशें म्हणटा, तुजो आरंभ आनी तुजो जल्म कानानगारांच्या देशांत जालो. तुजो बापोय आमोरीत, तुजी आवय हितीत. तुज्या जल्माविशीं सांगचें तर, तूं जल्मल्लें त्या दिसा तुजे बोंबलेची नोळी कोणेंच कातरूंक ना. तुका उदकान धुवन नितळ करूंक ना. तुज्या आंगाक मीठ घोष्टूंक ना. फळयांनी तुका गुटलावंक ना. हांचे पैकी एक वस्त पर्यंत तुजे पासत करूंक कोणेंच तुजेर कणवळायेन दिश्ट घालूंक ना. कोणेंच तुका दया दाखोवंक ना. तुज्या जल्माच्या दिसा एक कांटाळ्याची वस्त कशी तुका उक्त्या मैदानार उडयल्ले. हांव तुजे लागशिल्ल्यान आयलो आनी तुज्याच रक्तांत लोळोन आसलेल्या तुका हांवें पळयलें. तूं रक्तांत पडून आसलें तेन्ना हांवें तुका म्हळें, जिये. आनी शेतांतल्या एका जडा भाशेन हांवें तुका वाडोवंक दिलें. तूं वाडलें, व्हड जालें, तरणाटे प्रायेक पावलें. तुका स्थानां पटुल्लीं, तुजे केस वाडल्ले, तरी तूं विणगे आनी उक्तें आसलें. हांव परत्यान तुजे लागशिल्ल्यान आयलो आनी हांवें तुजेर नदर घाली. तुवें मोगार पडचो वेळ आयिल्लो. हांवें म्हज्या शेल्याची देग तुजेर पांगरयली आनी तुजें विणगेपण दांपलें. हांवें सोपोत घेवन तुका भास दिली आनी तुजे कडेन एक करार केलो. उलयता तो सर्वेस्पर देव. आनी तूं म्हजें जालें. उपरांत हांवें तुका उदकान न्हाणयलें, तुजे वयलें रग धुवन काडलें आनी तुका तेलान माखलें. हांवें तुका जरीची मुस्तायकी न्हेसयली आनी तुज्या पांयांक नाजूक सामड्याच्यो वाणो घाल्यो. नाजूक सणाचें पींत तुज्या माथ्याक बांदलें आनी एक रस्मी शेलो दिलो. हांवें तुका भांगार शिंगारान नेटयलें. तुज्या हाताक हांवें कांकणां घालीं. तुज्या गळ्याक सरपळी बांदली. तुज्या नाकाक मुदी घाली. तुज्या कानांचेर हलक्यो उमकळायल्यो आनी तुज्या माथ्यार एक सुंदर मुकुट दवरलो. अशें तूं भांगारान आनी रुप्यान अलंकृत जालें. नाजूक सणाची, रस्माची आनी जरीची वस्त्रां तूं घालतालें. उत्तीम पीठ, मोव आनी तेल तुजें खाण जावन आसलीं. भोव सुंदर तूं जालें. एके राणये सारकें तूं जालें. तुजे सोबायेक लागून राष्ट्रांमदें तुजी किर्ती गाजली, कित्याक हांवें तुका दिल्ल्या वैभवा वरवीं ती परिपूर्ण जाल्ली. उलयता तूं सर्वेस्पर. पूण तूं तुजेच सोबायेक पिसवलय. तुजे किर्तीचो दुरुपयोग करून एक वेश्ये तूं जाली. हरी एक वाटसुऱ्या कडेन तुवें व्याभिचार केलोय आनी तांचेंच तूं जालें. तरी तुज्या तरणाटपणार हांवें तुजे कडेन केल्ल्या कराराचो हांव उगडास करतलो आनी तुजे कडेन एक सासणीक करार स्थापीत करतलो.
तुवें केलाय तें सगळें हांव तुका बक्षितलो. तेन्ना तूं ह्या सगळ्याचो उगडास करतलें आनी लजेन तो तुजें तोंड उगडचें नाय. उलयता तो सर्वेस्पर देव. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भणीनो, एझेकिएल प्रवादी इस्रायल परजेची चरित्र्या तांचे मुखार दवरता. कशें देवान एका दादल्यान स्त्रियेचो मोग करच्या प्रमाणे मोग केलो, पूण कशें इस्रायल परजा आपल्या मोग करणाराक विसरून हेर दादल्या फाटल्यान धांवली हें तो कळीत करता. देवाचो आनी इस्रायल परजे मदलो मोग करणाऱ्यांच्या मोगाक सरी करन अविश्वासपणाचें पातक तो दाखोवन दिता. असलोचो संदेश देवान होसेया प्रवादी मुखांतरी दिल्लो. हांवें तुमकां हाच्या पयलें विवरचून सांगलां, उडासा खाडा. आज आमी ह्या वाचपाच्या पयल्या वळीचेर करूंक प्रयत्न करया. खंयची ती पयली वळ, सेंटेन्स? सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. The word of the Lord came to me. हे उतर न्हय मात्र हांगा पळोवंक मेळचें, खंय सक्कड एझेकिएल प्रवादी प्रवाद करता थंय सक्कड हें उतर आमकां मेळटा. हर एक प्रवाद सुरू करच्या पयलें एझेकिएल प्रवादी म्हणटा, सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. The word of the Lord came to me. तर आतां सवाल मुगाळ भोवन आनी भणीनो, सर्वेस्पराचें उतर एझेकिएल प्रवाद्याक कशें पावलें? हे सर्वेस्पराचें उतर म्हणून खंयच्या धैर्यान हो प्रवादी सांगूंक शकता? हे देवाचेंच उतर आनी ताच्या बोल्सांतलें न्हय, ताच्या चिंतपा सक्तेचें न्हय, ताच्या काल्पनीक सक्तेचें न्हय, इमॅजिनेशन न्हय, ताचेंच क्रिएशन न्हय म्हूण कशें सांगचें? ताची चिंतना आनी देवाची चिंतना हाचे मदें कसो फरक सोदून काडचो? एझेकिएल प्रवाद्याक मात्र न्हय, हांवें आनी तुवें जाल्यार हें देवाचें उतर, हो देवाचो संदेश, हें देव अशें म्हाका सांगता, देव तशें कर म्हूण सांगता, पूण कशें सांगचें? गॅरंटी कशें? जायते जाणांनी सांगचें तुमी आयकलां आसतलें, देव तशें सांगता, देवान म्हाका अशें सांगलें, देवान म्हाका तशें सांगलें. आनी जायते फावटी आमी आमचे इतल्याक भोगतांव जावंक पुरो हो देवाचो ताळो. देव म्हजे लागीं मागण्यार उलयलो, रेतीरेवेरार उलयलो. अरे हो देवाचो ताळोच म्हूण कशें सांगचें? ह्या सवालाक मुगाळ भोवन आनी भणीनो, एक लांब जाप आसा, एक मोटवी जाप आसा. लांब जाप कितें गी म्हळ्यार देवातान हें आयिल्लें गी, हो देवाचोच संदेश गी म्हूण समजोंक कश्ट. आनी म्हज्या चिंतना मदें आनी देवाच्या चिंतना मदें फरक सोदून काडूंक कश्ट. हें हांवेंच चिंतलें गी वा देवान सांगलें, हाचे मदलो व्यत्यास सोदून काडूंक थोडी पटी कश्ट मारात. पूण मुखार भोवन आनी भणीनो, जे कितें म्हाका संदेश मेळटा, जे कितें म्हाका अशें करया म्हूण भोगता,
वा जे कितें हो देवाचो ताळो म्हणून म्हाका समजता तो संदेश बुजवणेचो तर बरोवशाचो तर गुंड बावार्थाक आपयता तर खंडीत जावन त्या संदेशा फाटल्यान देवाचो हात आसा. समजलें गे? चिंत्या म्हाका एक ताळो आयकता वा अशें कर म्हणून म्हाका प्रेरण मेळटा. तें प्रेरण तो संदेश बुजवणेचो, बरोवशाचो, मोगाचो, दयाळेचो आनी गुंड बावार्थाक आपयता तर त्या फाटल्यान खंडीत देव आसा म्हणून समजूं येता. आनी आमी कितें करचें? त्या संदेशा फाटल्यान आमचे प्रयत्न चालू दवरचे आनी खंडीत जावन तो संदेश देवातावन जाल्यार आमचे थंय उरता आनी तो संदेश जारयेक हाडूंक साध्य जाता. शॉर्ट आन्सर कितें म्हळ्यार प्रॅक्टीस. कालें प्रॅक्टीस. देवाचो ताळो आयकूंक वेळ लागता. चिंत्या मागण्यार म्हाका एक ताळो आयकलो वा मागण्या वेळार म्हाका अशें करीचें म्हूण बोगलें आनी देवान म्हजे लागीं उलयल्ले बरी म्हाका अनुभव जालो. आतां तो संदेश बायबलाच्या शिकोवणेक सरी जाल्लो गी म्हूण पळयचे. तशेंच जे कितें म्हाका करया म्हूण भोगता, जे कितें देवाचें प्रेरण म्हूण म्हाका भोगता, तें प्रेरण तो ताळो इगर्ज मताच्या शिकोवणे प्रमाणे आसा गी म्हूण पळयचे. एखाद्या वेळा तो ताळो वा तें प्रेरण बायबलाच्या शिकोवणेक विरोध वेता, इगर्ज मताच्या शिकोवणेक विरोध वेता जाल्यार तो देवाचो ताळो म्हूण सांगूंक जावचें ना. आनी असलो संदेश आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी हेरांक सांगूंकय चॅलेंज आसा. कितें म्हळ्यार इजेकियल प्रवाद्यांनी जे कितें ताका अनुभव मेळ्ळो, हांवें तुमकां पयलें सांगिल्लें, इजेकियल प्रवादाचे सर्व संदेश ताच्या दर्शनांत ताका मेळ्ळेले आनी त्या दर्शनांत ताका मेळ्ळलो संदेश तो निजाकी देवाचो गी वा ताच्याच चिंतपाचो गी, हो लोकांक सांगेत गी, अशें करूंक ताकाय त्रास पडले आनी ताणें देवा लागीं समजून घेतला आसतलें हो निजाकी देवाचो ताळो गी आनी उपरांत मात्र लोकांक सांगूंक तो मुखार वेता. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो ताळो आमी आयकूंक प्रयत्न करचे. देव न्हय मात्र प्रवादी लागीं उलयल्लो आमचे लागीं उलयता आनी मागण्यांत आमी ताका आयकूंक प्रयत्न करीचे आनी उपरांत त्या संदेशाचेर आमी नियाळ करीचे आनी तो संदेश बायबलाच्या शिकोवणे प्रमाणे आसा गी, इगर्ज मताच्या शिकोवणे प्रमाणे आसा गी म्हूण आमी पळयचे आनी पयल्यान पयलें तो आमच्या जिवितांत पाळून हेरांक तो वांटूंक मुखार वचचे. आनी तो देवाचो संदेश नीज जालो जाल्यार खंडीत जावन तो संपूर्ण येतलो आनी देव केदींकच फटयना. तो सतेवंत तो फटयना. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवाचो ताळो आमकां पयल्यान पयलें आनी हेरांच्या जिविताक आयकूंक, ताचेर नियाळ करूंक आनी उपरांत तो धैर्यान आनी भावार्थान हेरांक दिवंक आमी मुखार सरया. सर्गींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्घ दिता. इजेकियल प्रवाद्या मुखांतर तुवें तुजे पोरजेक दिल्लो संदेश आमी नियाळ्ळो. पोरजेची तुवें कशी दया केली, कसो तांचो मोग केलोय,
म्हूण तुवें आमकां दाखोवन दिलें. पोरजा तुका अविश्वासी रावली तरी तूं सदांच तुज्या मोगाक विश्वासी रावलोय. आमी तुजो मोग साकोंक आनी त्या मोगाक विश्वासी रावोंक आनी सदांच तुज्या संगतपणान वाडोवंक तूं आमकां आदार दी. प्रत्येक जावन पावसा वरवीं आवरा वरवीं कुसटल्ल्या लोकां पासून आमी मागता. केरळा तशेंच आमच्या राज्याच्या हेर भागांनी तांचेर तूं दया दाखय. तांकां मेळोंक आसचो आदार सरकारांतावन उदार मनाच्या व्यक्तीतावन मेळोवन दी आनी अशें तांचें चलतें जिवीत जिवंक तांकां आदार जावं दी म्हूण मागता. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या देवाच्या उतराची जबाब किर्तनाच्या पुस्तकांतले न्ही. सडताव किर्तन आमी मागता, पूण आयचें इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले. आनी थंयसर देवाची सोडवण देवतावन मेळचें रक्षण इजाया प्रवादी वर्णिता आनी ताका अर्गां स्तुती दिवंक तो आपोवणें दिता. तर हीं उतरां आमचीं कर्ण आतां आमी मागया. श्लोक. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. आपले देवूस मुसो तारोक ताका जर पातयेन म्हाका भिरांत दिसना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोळ तसो म्हज्या किर्तनाचें मोड. वय तसो म्हजो सिरवंदार. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. सिरवणीचें जरींतलें संतोसान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्पराक गितां गाया, ताचें नांव हरसिया. सक्कड परजांक ताची विजमितां कळीत करा. ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. सर्वेस्पराक गितां गाया, कित्याक ताणें केल्यान महत् कार्यां. शेकान शेक प्रितुमेचेर तीं कळीत करा, गजया. सियोनाच्या निवासियानो, आनंदाचे उल्हास सोडा. कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें कोरोस व्हरतो. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा. दिसपडतें वाचपाचेर नियाळ, किर्तनां, सांताची जिणी, त्या दिसाची प्रामुख्यता, मात्र न्ही नोवेना, मागणी, तेर्स सक्कड आटापता. आनी ह्या बायबल डायरेक आमी पेड स्पॉन्सर घेता. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी वा देवादीन जाल्ल्याचो उडास काडून तुमी त्या दिसाची पेज स्पॉन्सर करी येता. आमी ती नांवां बायबल डायरेर छापता. मात्र न्ही तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी तुमकां बायबल डायरी धाडून दिता. जे कोणे येदोळू बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर केल्या तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी की जायत्यांनी आमचे संगी हात मेळयचे म्हणून आमी तुमचे लागीं विनंती करता. कित्याक म्हळ्यार ही बायबल डायरी पेज स्पॉन्सर करचे मुखांतर आमी दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकप दिता. जे कितें तुमी स्पॉन्सर करतना तुमचे पयशे आसात ते ह्या बऱ्या कामाक आमी धाडटा. ते देखून तुमची नांवां बेगीनच आमकां धाडून दिया. म्हज्या वॉट्सॅपार खंयची डेट जाय त्या दिसा कसलें सेलिब्रेशन आसा, बर्थडे की वेडिंग एनिवर्सरी की म्हणून, आनी उपरांत तुमचो एड्रेस आमकां धाडून दिलो जाल्यार आमी ती नांवां छापतले. मात्र न्ही तुमकां बायबल डायरी मागीर धाडून दितले. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.
63229. ऐसो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब विजय डिकोस्टा हांकां देव बरें करूं म्हणटा. सांगतच जे कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तांचो उडास काडटावन प्रतीक जावन अश्विना पिंटो मुंबय तावन, जेड कुलासो गोंया आतां अबुधाबी तावन, रोशना डिसोजा देरेबायल मंगळूर तावन आतां USA आसा. तुमकां सुमेस्तान हॅपी बर्थडे म्हणटा हांव. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच मारिया आनी सानू लुवीस दुबय तावन काजाराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हण आमचे मागणी. हांव फादर स्टीवन पेरेरा खरमिलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. परत मेळया. मोग आसूं.